ह्या ब्रह्मदेवाचो इतिहास कितें, ह्या गांवचो इतिहास कितें, हांगचो चांदिवडे गांवचो ब्रह्मकर्मणी गांव कसो जालो हो आयज आमी हांगच्या लोकांकडे आयकून घेऊया। तर पळोवया सत्तरी तालुक्यातल्या ब्रह्मकर्मणी गांवाचो हो ब्रह्मोत्सव। हांगासर आमच्या ब्रह्मकर्मणी या गावात जवळपास 1541 सालान ब्रह्मदेवाची जी मूर्ती असा ही जुन्या गोव्यातल्या करमळीसून आमच्या गावान हाडली गेली। म्हणजे आमचे जे पूर्वज असलेले हे सांगतले की ब्रह्मदेवाची मूर्ती ही बारीकपणान कोणीतरी एका ब्राह्मणान घेऊन येयली। जेन्ना बाटाबाटी जाताली तेन्ना ती घेऊन येतालो आणि घेऊन तो ह्या मार्गे बेळगांवसाठी वयतालो। पूण जालें कितें, येता चलता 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 सांज जाली म्हणून ह्या चांदिवडे गांवात तो हांगासर रावल्या बरोबर हे रावन तेणें हांगासर एक मुर्ती दवरली। सकयल तळी आसली, तळयेन गेलो, न्हालो धुलो, नारळाची झाडां आसलेली, त्या झाडासून कोणीतरी गांवकाऱ्यांनी ताका नारळ आडसरां काढून दिली आणि तो रावलो, बसलो, न्हिदलो। कारण कोणी कितें दिलें तें खाल्लें आपली झोळयेंतलें आणि न्हिदलो। फातोडी ताका स्वप्न पडलें की ताच्या भास जालो ताका की ब्रह्मदेव हांगासर ही जागा मानवलेली आसा आणि तो ब्रह्मदेव हांगासर स्थिर जातलो। त्या वेळाचेर आमच्या गावचे नाव जे आशिल्ले हे चांदावडे गाव आशिल्ले आणि ज्या वेळार ही ब्रह्मदेवाची जी मूर्ती आहा ही आमच्या गावान हाडली गेली आणि तिची मार्गशीर्ष वद्य तृतीया या दिसा विधिवत स्थापना केली। या ब्रह्मदेवाच्या गावात हांव रावता ब्रह्मकर्मणी। म्हाका अभिमान आहा आमी ब्रह्मदेवाच्या गावात रावता। हांगाच्या सृष्टी रचयिता श्री ब्रह्मदेवाची मंदिरां ही संपूर्ण जगात दुर्मिळच आसात आणि संपूर्ण भारतात दोन अशी प्रसिद्ध असलेली, एक पुष्कर राजस्थान आणि दुसरे आमचे ब्रह्मकर्मळी सत्तरी तालुक्यात हे ब्रह्मकर्मळी गावात विराजमान आसा।